मॉर्निंग. हांव डॉक्टर प्रितम नायक, अल्डोना प्रायमरी हेल्थ सेंटरची हेल्थ ऑफिसर. आज हांगा आमचे पयलें सेशन जनरल पब्लिका खातीर कोवीड वॅक्सिनाचें सुरू आसा आनी हातून आमी 60 वर्सां वयले पिरायेचे सगळेच लोक आनी 45 ते 59 वर्सां भितरले लोक जांकां इतर कितेंय दुयेंस आसा अशा लोकांक वॅक्सिन दितली. पूण जे 45 to 59 इयर्सां भितरले लोक आसा तांणी जे तांकां पळय प्रॉब्लेम आसा तांच्या डॉक्टरा कडल्यान सर्टिफिकेट हाडचें पडटलें आनी त्या सर्टिफिकेटा खातीर बी एक गव्हर्मेंटान प्रिस्क्रायब्ड फॉर्म दिल्लो आसा. तातूंत तें सर्टिफिकेट तांणी घेवन येवचें पडटलें. प्रत्येकान आपलें आधार कार्ड हाडूंक जाय आनी आधार कार्ड नासत जाल्यार दुसरी कितेंय आय डी जशी इलेक्शन कार्ड, वोटर्स कार्ड चलता किंवा ड्रायविंग लायसन्स, फोटो आय डी आशिल्लें कितेंय विथ एज प्रूफ अशें डॉक्युमेंट घेवन येवंक जाय. तांकां सद्या आज आनी फाल्यां आमी हांगा स्पॉट रजिस्ट्रेशन करतलीं. एप आसा, कोविन 2 एप आसा तातूंत. आनीक मागीर तो एप जसो पब्लिकाक ओपन जालो की पब्लीक कॅन रजिस्टर देमसेल्फ. पब्लिकान स्वता तातूंत ऑनलायन स्वता रजिस्टर करूं येता आनी अशे तरेन फुडलीं सेशनां मागीर कशी आमकां शेड्यूल दिता ते प्रमाणे घेतलीं वतलीं. म्हणून आज आनी फाल्यां ही सुरवातीचीच सेशनां म्हणटकच मातशें आमकांय बी हें सगळें नवें आसा. म्हणजे हो एप आजच सकाळीं तो ओपन जाला. आयचें सेशनूय आमचें 11 सुरू जालां आतां आनी रिस्पॉन्स तुमी पळया. म्हणजे फाटल्यान हांगा बशिल्ले आसा 60 वर्सां वयले पिरायेचे लोक आनी जशें जशें म्हाका दिसता आमी दितलीं ह्या वॅक्सिन तशें लोकां मदीं चड विश्वास येतलो आनी लोक तें घेतलो येवन. आनी मुद्दम सांगूंक सोदतां की जांकां कितें दुयेंसां आसा 60 वर्सां वयल्या लोकांनी तर तें घेवचेंच, कारण हे वयाच्या लोकांक कोवीड जायत जाल्यार चड रिस्क आसता. आनीक जे इतर दुयेंसांची डायबिटीज किंवा हार्टाचें दुयेंस, किडनी प्रॉब्लेम बी आसा पळय कोणाक, ते अशा लोकांनी बी हें मुद्दम घेवंक जाय, कारण तांकांय बी फाल्यां कोवीड जर तांकां जालो जाल्यार चड तांकां रिस्क आसता. म्हणून हें वॅक्सिन आतां नवेंच आयिल्लें आसा. पूण आतां इतल्या लोकांनी आमी घेतलें, हेल्थ कॅर वर्करांनी घेतलें, फ्रंटलायन वर्करांनी घेतलें आनी व्हडलेशे सायड इफेक्ट कोणाकूच जावंक ना. फक्त आमी अशें पळयलां की एक 24 तासां भितर मातशें आंग दुखप, जोर येवप आनी ही सिमटम डेफिनेटली 48 अवर्सां वयर उरनात. म्हणटकच ल्हान भुरग्यांक आमी दितात वासिनां, ल्हान भुरग्यांकूय जोर येता हें सगळ्यांक खबर आसा. आनी जाणट्यांनी मातसो जोर आनी आंग दुखप हाजो कित्याक इतलो इश्यू करचो तें म्हाका खरेंच कळना. सो ताका सगळ्याक उपाय आसा आनी आमचें लक्ष आसता. आमी तांकां आमचो इमर्जन्सी नंबर दितात. वॅक्सिन दिल्या बरोबर अर्दवर आमी मनशाक हांगा बसोवन दवरता. ताबडतोब कितें जालें जाल्यार सगळे ताजे उपाय करपाचे आमचे कडेन सगळी तरतूद हांगा आसा. सो कांयच डावट मनान दवरनासतना हें वॅक्सिन लोकांनी घेवचें मुखार सरून अशें म्हजी लोकांक विनंती. सेशन आतां ऑलरेडी सेशनां आमी घेतिल्यान आमकां एक्सपिरियन्स आयला. आमी दिसाक 100 लोकांक करूंक शकतात. आमी 9 ते 5 हो टायमींग. आज फक्त तें एप नवें ओपन जावपाक आनी ट्रेनिंगाक टायम लागिल्ल्यान मातशें तें 11 सुरू करपाचें हें गव्हर्मेंटानूच डिक्लेअर केल्लें पयलींच की आज 11 सुरू जातलें म्हणून. सो आतां आज रिस्पॉन्स अजून तरी म्हणजे खूब लोक येवंक ना पूण येतले. हय, रजिस्ट्रेशन तांणी आधार कार्ड किंवा इतर फोटो आय डी, आधार कार्ड प्रेफरेबल आनी तें आमचे हांगा पयलीं तुमी पळोवच्या फाटल्यान आमची ऑफिस स्टाफ बशिल्ली आसा लॅपटॉप घेवन, ती ते ऑनलायन तांकां रजिस्टर करता. ना ना कावन्सिलींग ना. प्रत्येक वॅक्सिन आयलें की रजिस्ट्रेशन जालें की ताका आमी वॅक्सिनाक धाडटा आनीक फस्ट कम फस्ट सर्व बेजीस ऑफकोर्स. आनी आयले की टोकन नंबर दिता आमी. वेटींग आसा लोक आनी एक करून तांकां आपयतलीं, रजिस्ट्रेशन करतलीं तांचें आनी मागीर तांकां वॅक्सिन दिलें की अर्दवर तांणी सारकी 30 मिनिट्स आमी तांकां बसोवन दवरता कितें जातालें पळोवपाक. तशें आमकां अजून गायडलायन कांय ना कशें आमी फुडें करतलीं तें. एज ऑफ नाव आय कॅन ओन्ली टेल यू की आज आनी फाल्यां सगळे गव्हर्मेंट सेंटरांनी सेशन्स ओपन केल्लीं आसा. फुडाराक ती प्रायवेट हॉस्पिटलांनी बी जातलीं, ताजे बद्दल पब्लिसिटी जातली. आनीक हांगा आमच्या गव्हर्मेंट सेंटरांनी फ्री ऑफ चार्ज आसा आनी प्रायवेट हॉस्पिटलान तांकां कॅपिंग केल्लें आसा की ₹250 दे वील बी चार्जींग फॉर ईच पर्सन टू गीव वॅक्सीन. गव्हर्मेंटान कॅप केल्लो आसा. सो दॅट इज युनिफॉर्म एवरीवेर. संदेश लोकांक जसो हांवें सांगलें की वॅक्सीन इन माय ओपिनियन एक सेफ वॅक्सीन आसा आनी कांय उपाय सद्या आमचे कडेन ना हे कोविडाचे. म्हणटकच हे वॅक्सीन घेवपाक एटलिस्ट लुकसाण तरी कांय ना. कितें जालो जाल्यार फायदोच जातलो. कित्याक अजून कांय आमकां इतले आतां हांगा गोंयांत सुद्दां आमचे बरेच नंबर जाल्लो आसा आनी कोणाक असो सिरियस सायड इफेक्ट जावंक ना. आनी ऑल ओवर द कंट्री तर नियरली 1.5 करोडाक तेंकत आयलो फिगर वॅक्सिनेशन घेणाऱ्यांचो आनी सायड इफेक्ट सिरियस अशें कांयच व्हडले नोटिफाय जावंक ना. This we have here is an observation area. Once the beneficiary receives the vaccine, we get them here for any initial
adverse reactions or anything that the patient is happening to it within first half an hour, we observe the patient or the beneficiary over here for first half an hour. After that, we advise them what side effects can happen, which are usually expected to happen, and what to be done to that. And the second dose, when it will be there, that is also informed to the beneficiary over here. That's it. Okay. Now, while taking vaccine, it is said that there won't be any virus again attack. What have you got to say about this? Virus again attack, this vaccine definitely protects from the serious effects of the COVID virus. It definitely gives up the safety from the infection. People still need to maintain the social Yes, distancing. definitely. Once you receive the vaccine also, you definitely need to follow social distancing, use of mask, sanitization of hands. This definitely has to be followed. Now, my name is Esther Abreu Lobo, and I'm from Bastara, Goa. And I'm the first patient to receive it in this health center in Aldona. And my experience is very good. I've taken a vaccine about half an hour ago, and there are no symptoms at all. And I hope that there won't be any symptoms throughout the day. Was there any fear in the mind? No, not at all. I was prepared for it. Yeah. So what's your message to others? I should encourage everybody to go ahead and take the vaccine so that it will help to do away with COVID completely. म्हजें नांव दुमिंग आलेमा, म्हजी एज 50. हांव कोमॉर्बिड पेशंट जाल्लो, तर म्हाका कोरोना आर्टरीचें डिजीज जाल्लें. तर हांव डॉक्टराशी पयलो आयलो, ताका सगळें सांगलें आनी ताजो एडवायस घेवन ताणें म्हाका एडवायस जालो की तूं एलिजिबल आहा की तुवें COVID-19 इंजेक्शन घेवंक जाता म्हणून. तर हांवें मागीर म्हजी फॉर्मेलिटीज केल्यो. डॉक्टरान म्हाका सर्टिफिकेट दिली, ती मागीर घेवन आधार कार्ड घेवन हांगा रेजिस्ट्रेशन केलें. फ्रंट रेजिस्ट्रेशन कावंटर आहलो. ताजे उपरांत आमकां ब्रीफ केलें बरें की कितें सायड इफेक्ट जातले पळय ते. तर अलर्जीज आहा जाल्यार डॉक्टरान सांगलें की मातशें जोर येतलो, नाजाल्यार थंय कांय ना. पूण हांवें आतां वॅक्सीन इंजेक्शन घेतलें COVID-19, पूण म्हाका कांय दुखूय जावंक ना आनी कांय सायड इफेक्टूय जावंक ना. तर इंजेक्शन घेतले उपरांत आमकां अंडर ऑब्जर्वेशन भितर दवरलें एक हाफ एन आवर. आनी ताजे उपरांत आतां सद्याक हांव खोशी आहा. लोक पयलो सांगतालो की ताजे सायड इफेक्ट्स आहा, पूण म्हाका ते भाशेन कांय भिरांतूय दिसोंक ना आनी कांय दूख आनी कांय जावंक ना. म्हाका बरें दिसलें. तर हांव सोजमता की सगल्यांनी कोणाक COVID-19 हें करपाक अबाव 60 आहा तांच्यांनी सगल्यांनी घेवचें कहें दिसता. थँक्यू. आयज म्हजी एज 69. आयज हांव वॅक्सीन कोविडची फर्स्ट डोस घेवंक येयलो. हांवें सांगताले की खूब सायड इफेक्ट जातले हे ते. आतां हाफ एन आवर जावन फर्स्ट डोस घेतल्यार म्हाका अजून कसलोच इफेक्ट कसो जावंक ना. सगळें बरे भशेन गेलां. तेन्ना हांव सगळ्यांक अपील करता की अबाव 60 आनी अबाव आहा पळय तेंच्यांनी येवन ते कोवीड इंजेक्शन घेवचें. हांवें वॅक्सीन घेतलां आयज, कांय जावंक ना. फर्स्ट क्लास, कांयच कळोंक पासून ना. वॅक्सीन घेतला पासून आनी अर्दें वर पासून आतां आनी कांय ना. सो सगळ्यांनी आमी वेगवेगळी उरल्यान पळय तांणी घेवपाचें. हांव घेतलो तो ताका हें जातलें, हाका जातलें, हें जातलें, तें उरल्या आमी उरल्या पार्टीन जाल्यार. देखून सगळ्यांनी बेगीन घेवचें. थँक्यू. कितें आयकलां आसतलें विरात आहा वॅक्सिनाची? त्यो खबरो खूब पेपराचेर आनी वॉट्सॅपाचेर येता. ते दुखता आनी कितें जातलें, हें जातलें, तें आमी चिंतूंक गेले, आमी पार्टीच उरले. सो इट इज अ स्टेप टू गो हेड एंड गेट इट क्लियर्ड. तें विरात आसली पयलीं? म्हाका कांय बिरें देखून पयलोच आयला नंबर 1. सो संदेश कितें लोकांक? संदेश सगळ्या लोकांक तांणी सगळ्यांनी वेगीन घेवचें आनी तकलेन आहा आमचें पळय तें पयस करचें. सायड इफेक्ट जातले, सायड इफेक्ट जावचें ना. तशें तर रावशी तूं पार्टीत उरतलोय. आतां तूं समज तूं कोवीड जालें मागीर कितें करतलोय? Prevention is better than cure. Experience is very good. No pain. This is my second dose. I am Dr. Mantravadi from Aldona. This is my second dose. First dose I took in Manipal Hospital. There also I did not any pain. No pain, no fever. But some people get fever and pain, but it's obvious. That's normal. People should not be afraid of that. Pain, fever, some tenderness on the hand.
That's a normal thing, and which you should get during vaccine time. That's so people should not be afraid of that. We give DPT injection for small kids. They also get fever. They also get pain. Still we give, no. That's why we must take this injection to protect ourselves against COVID and our country from the economic disaster, if it has to follow. You as a doctor, you must have heard a lot of messages passing out that vaccine is create a problem. Vaccine, yeah, that was the first problem. Now there's no such types of problem. Both vaccines are good. Even our Modi ji has taken Covaxin vaccine, which was under question mark some days back. So he has taken Covaxin. This we have taken is Covishield now. So both are good. People should take it. Even I brought my 80 years old parents. They have taken the vaccine here, and so they might get just fever they'll get. But the problem, disaster from the COVID infection as such, will be cured of. Will be taken care of that. Just fever for 2 days. That's a good thing. As a doctor, what's the advice to people? People should take it, protect themselves when they are older parents from the COVID infection and disaster, death, and hospitalization also. Hospitalization. हें ना बरें कितें सांगता तें सांग मरे. म्हाजें नांव मारिया डिसोजा. आय एम फ्रॉम बास्तोरा. आयज आमचे गांवांत PSCन कोविडाचें वॅक्सीन दिवपाक स्टार्ट केलां सिनियर सिटीजनाक. सो पयलें रेजिस्टर करूंक जाय, कार्ड आधार कार्ड घेवन मागीर आमकां रेजिस्ट्रेशन केल्या उपरांत वॅक्सीन घेतलें आमी आनी एक अर्दे वर आमकां बसयले ऑब्जर्वेशना खातीर. सो कांय प्रॉब्लेम जावंक ना, बरें फिलींग जाता आनी म्हाका दिसता लोकांनी सगळ्यांनी घेवंक जाय. एक कोविडाचें दुयेंस आमी पयस करतलो जाल्यार. हांव सिस्टर सुषमा शिंदे, PSC आल्दोना. आयज आमी हांगा कोवीड वॅक्सीन कंडक्ट केला सेशन. सो आयज आमी फक्त एबव 60 लोकांक दितली वॅक्सिनेशन आनी मागीर 45 to 60 एज ग्रूप विथ कोमॉर्बिडिटी. ओके. आमी लोकांक तशें अवेरनस केल्ले लोकांक की आयज फक्त एबव 60 लोकांक दितली आनी मागीर एबव 45 to 60 एज विथ कोमॉर्बिडिटी. पूण तांकां सपोज कोमॉर्बिडिटी कितें आसा तांकां डॉक्टरा कडल्यान बरोवन हाडचें पडटलें, सर्टिफिकेट हाडची पडटली तशें. ओके. सो तो पेशंट फर्स्ट येयलो काय तांकां आमी वॅक्सीन एक्सप्लेन करता. फर्स्ट तांकां कितें एलर्जी आसपाक जायना, तांकां विचारता कितें एलर्जी सपोज आसा जाल्यार, आनी तांकां आमी सगळे मॅसेजीस सांगता की वॅक्सीन दिल्या उपरांत तांकां फिवर येतलो, मातसो बॉडी एक जातलो, हात मातसो पेन जातलो. सो वॅक्सीन दिल्या उपरांत तांकां आमी हाफ एन आवर ऑब्जर्वेशन रुमान दवरता. सपोज कितें तांकां त्रास जालो थंय डॉक्टर आसता म्हणून तांकां पळयतलो. तशेंच तांकां नेक्स्ट डोस जो आसता तो आफ्टर 28 days आनी त्याच्या खातीर तांकां मागीर फोनाचेर मॅसेज वयता प्लेस आनी डेट वॅक्सिनाची आसता, नेक्स्ट वॅक्सीन आसतली तशी. ओके. आयज आमी COVID-19 वॅक्सीन, सो ते कोविशिल्ड तांकां वॅक्सीन दिले वयतले. तो 0.5 ml डोस आसता. IM इंट्रामस्क्युलर दिलो वयता तो हातीक वॅक्सीन. तांकां सपोज तांकां विथ कोमॉर्बिडिटीज आसा न्ही, सो आमचे डॉक्टर्स आसतले. सो तांकां डॉक्टर चॅक करून दिवपाचें काय ना डॉक्टर सजेस्ट करता आमकां. सपोज तांकां दिवपाचें आसा जाल्यार आमी तांकां दिता वॅक्सीन आनी तांकां पूण मागीर रावचें पडटा हांगा हाफ एन आवर ऑब्जर्वेशना खातीर. कोणाक कितें त्रास जालो जाल्यार तांकां मागीर आमी डॉक्टर तांकां आमी ट्रीट करूं शकता. तशेंच तांकां घरा गेल्या उपरांत तांकां आमी आमचो फोन नंबर दिता की ते इमर्जन्सी सपोज येयली जाल्यार तांकां तेंच्यांनी आमकां कॉन्टॅक्ट करपाचो. आनी तशेंच तेंच्यांनी हांगा सुद्दां येवं येता आमच्या कॅज्युअलिटीन डॉक्टर मेळपा खातीर. आतां आमचे कंटिन्यू आसतले. सो ते एरिया वायज आसता वॅक्सिनेशन. सो आमी आमच्या एरियेन कितली म्हणजे अशें आहा तितल्या लोकांक हांगा हें करतली वॅक्सिनेशन करतले. कंटिन्यू आसतले आतां. आयच्यान स्टार्ट जाला न्ही, सो दिसाक 100 बेनिफिशरी आसतले आमच्यो. सो आयच्यान स्टार्ट जशे जशे लोक येता तशे आमी तांकां कॅरी आवट करतली. टायमींग मॉर्निंग 9 to इवनींग 5.